यार लांब हतून निघते. भाऊसाहेब बांदोडकर जयंती निमित्ताचं आयज हांगासर मांद्रे गांवांत मोगो पक्षाचे ज्येष्ठ नेते आमचे श्रीधर मांद्रेकर सर, तसेच हांगासर अमृत आगारोडेकर, दयानंद मांद्रेकर सर, इतर आमच्या मांद्रे गांवचे जे ज्येष्ठ नागरिक जे भाऊप्रेमी म्हणटा आमी ताका, तर आयच्या दिसा आयच्या ह्या पवित्र दिसा म्हणटा तशें की भाऊसाहेब बांदोडकरान जे गोंयांक लागून कितले अथक परिश्रम घेतल्यात ते तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें. आमी प्रत्येक भाशणांनी प्रत्येक कार्यक्रमांनी भाऊसाहेब बांदोडकरांचें नांव घेतात. वेळोवेळी खंयचो सरकारी कार्यक्रम असो किंवा प्रायवेट कार्यक्रम असो, की गोंय राज्याचे पयले भाग्य विधाता म्हणटा आमी ताका आनी पयले मुख्यमंत्री जे कैलासवासी भाऊसाहेब बांदोडकर हेंचें आमी नांव घेता, मोठमोठी भाशणां करता. ज्या भाऊसाहेब बांदोडकरान प्रत्येक गांवोगावी जे स्कुलां निर्माण केल्या, मराठी शाळा निर्माण केल्यात, प्रत्येक घरापर्यंत प्रत्येक गांवापर्यंत जोडपाक पावपाक रस्ते निर्माण केले. आयज खरोखरच आमकां आमी 2026 आसा, जी भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या प्रयत्नान कल्पनेन जे कितें गोश्टी तेंच्यांनी आखयल्ले की गोंय हें बरें उरचें, गोंया हे शेतकरी हे बरे उरचे, गोंयाची जे आमचे तरणाटे आहा बरें शिक्षण घेवचे, सो त्याच पद्दतीन तेंच्यांनी शिक्षणाक लागून प्राधान्य दिलो, खेळाक लागून प्राधान्य दिलो, शेतकारांक लागून प्राधान्य दिलो. सो म्हाका दिसता आयज आमी हे 2026 जे घडणूक जाता हांगासर खुबश्यो गोश्टी जातात, मागीर शेती लागून आसूं किंवा इतर गोश्टी आसूं, प्रत्येक गोश्टीक लागून आमच्या ह्या गोंयकारांक आयज आमकां आंदोलनां करची पडटात. सो म्हाका दिसता हे अशे विचार जर भाऊसाहेब बांदोडकरांचे घेवन जर येणारो जो सरकार किंवा जो सरकार जर फुडें सरात तर निश्चितरित्या आमच्या पूर्ण गोंयकारांक हेचो फायदो जावंक शकता. आमी म्हणटा कसेल त्याची जमीन, जो कूळ कायदो आसा, मुणकार कायदो आसा, आयज कितली तरी वर्सां आमी पळयता की हे जे खटले आसात. आयज आमच्या समोर आतां एक आमचे ज्येश्ठ जे सिंगर आसात, जे संगीत क्षेत्रांत आसात, आमचे कृष्णा नायक म्हणून, आयजूच तेंची एक मॅटर आसा जे मुणकारीलचो मॅटर आसा. जाल्यार ह्या केसीक लागून आयज गेली ते कितली तरी वर्सां मुणकाराचो जे ऑर्डर घेवपाक लागून ते तळमळटात. आयज 1972 पयलीं पासून ते हांगासर मुणकार म्हणून आसात. भाटकार मागीर तेजो कोणूय आसूं, जो भाऊसाहेब बांदोडकरान जो कायदो घातलेलो आसा त्या कायद्याची आजून पर्यंत जी अंमलबजावणी म्हणटा तशी जे कायदो आज पर्यंत तांकां न्याय मेळना. कारण हो जो कायदो 1972-71 जेन्ना सर्वेच्या टायमार जेन्ना तेचें नांव लागलां जाल्यार आयज खंयच ताका कायदो न्याय मेळना. आयज कोर्टाची पायरी ताका म्हयन्याच्या म्हयन्या 2-2 तारखे मारचे पडटात. तो होच आमचो हो मुणकार कायदो. कुळांक लागून आयज कितले तरी केशी आमचे आसात ते पेंडींग आसात. प्रत्येक जर तुम्ही मामलेदार कचेरीन जर पळोवपाक गेल्यार जाल्यार कुळाचे केशी कितली वर्सां पेंडींग आसा, तांकांय बी न्याय मेळना. सो खऱ्या अर्थान जर भाऊसाहेब बांदोडकरांचे जे आमी आदर्श पुरूश, जे आमचे भाग्य विधाता म्हणटा, जाल्यार ह्या शेतकाऱ्यांक ह्या मुणकारांक जेन्ना आमी न्याय दितले तेन्नाच आमी भाऊसाहेब बांदोडकरांचें जें नांव आमी आमच्या मुखान घेवंक शकता. नाजाल्यार तेंचे जे जयंती निमित्त किंवा पुण्यतिथी निमित्त जेन्ना आमी आतां मोठमोठी भाशणां करता ताका कांयच अर्थ ना. जशें आतां आमी आगारोडेकर सर हेंच्यांनी म्हटलां तशें जो मुळान जो आमचो सरकार आसलेलो, जो सुरवातीक मोगो पक्षाचो, आयज खऱ्या अर्थान गोंयांक आमकां स्थानीक पक्षाची गरज आसा. स्थानीक जो पक्ष आसा तोच ठरोवंक शकता की गोंय कशें आसचें, गोंय कशें आसलें आनी गोंय फुडें कशें आसतलें. आमी जेन्ना सेंट्रल गव्हर्मेंट, सेंट्रल पार्टी जेन्ना आमी गोंयांत हाडटा जेन्ना तांकां सेंट्रलाक जी कितें गोश्टी जाय पळय ते हांगा घडटा. सो आयज बारीक जर विचार करीत गोंयकारांनी, जे आमचे नीज गोंयकार आसात तेंच्यांनी बारीक साणून विचार करपाची गरज आसा. जे स्थानीक पक्ष आसा, जो ह्या मातींतलो पक्ष आसा, तो मागीर खंयचोय आसो, त्या पक्षाक धरून रावपाची आमकां गरज आसा. जसो आमचो भाग्य विधाता, जो पयलो मूळ गोंय राज्याचो पयलो भाग्य विधाता आमचो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर जो मोगो पक्षान आसा आनी तो ह्या मातींतलो पक्ष आसा, तशेंच अशे जायते पक्ष आसात. ह्या पक्षान म्हाका दिसता भाऊसाहेब बांदोडकरांचे जे विचार आसात, जे शेतकऱ्यांक आसो, जे शिक्षण खात्यान आसो किंवा इतर गोश्टी आसो, जे भाऊसाहेब बांदोडकरांचे जे विचार घेवन फुडें वचपाची गरज आसा.
आम्ही वेळोवेळी आम्ही भाशणां करता की भाऊसाहेब बांदोडकरान आमच्या अशे गोष्टी केल्ले तशे गोष्टी केल्ले, पण ते आम्ही फुडें घेवन वयतात वो ना हेचो सुद्दां विचार करपाची गरज आसा. सो आयच्या ह्या शुभ दिनी हांव मागता, आमच्या सरकाराकूय मागता, तशेंच आमच्या ह्या भाऊसाहेब बांदोडकराचे जे प्रेमी आसात तेंच्यांनी विचार करचो. जे फाटल्या 30-40 वर्सां पयलीं गोंय कशें आसलें आनी आतां गोंय कशें आसा, आनी ते जर गोंय कशें हाडपाक जाय परत आसा त्या स्थितीत, जाल्यार योग्य तो विचार करचो आनी ह्या येणाऱ्या ज्यो 2027 त्याच पद्दतीने लोकांनी फुडें सरोन हे गोंय आमचें कशें उरतलें त्या पद्दतीन विचार करून फुडें डिसिजन घेवचें. धन्यवाद.